येस. नमस्कार, हांव डॉक्टर तारा कारोलकर. पयलीं म्हणजे सगळ्या मिडियांक, प्रिंट मिडियांक आनी प्रेसाक वेलकम करता. आयची जी प्रेस कॉन्फरन्स आपयल्या ताका एक रिजन आसा. तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें, गेल्या वर्सा एप्रिलान म्हणजे 11 एप्रिलान जी एक केस जाल्लेली फेक कॉल सेंटराची, ती कवीस रेजिडेन्सीन, ती केसीन म्हाका जे इन्वॉल्वमेंट दाखयलेले आनी म्हाजे अगेन्स्ट FIR फायल केल्ली क्रायम ब्रांचीन गोवा रिबंदरान, ती हांवें FIR क्वेश करपाक हायकोर्टान घातलेले आसले. आनी फस्टूच आर्ग्युमेंटाक आयली ती हेजेर ऑन बोर्ड, त्या फस्टूच दिसा ती FIR क्वेश केली ऑनरेबल हायकोर्टान डिव्हिजन ब्रांचान. आनी तेजेर खुबशे ऑब्जर्वेशनूय दिल्ले तेंच्यांनी. कितें जी FIR घातलेली ते मटेरियलूच नासलेले, फक्त नियर सायनींग ऑफ द लिव अँड लायसन एग्रीमेंट तेंच्यांनी सांगला की ते सायनींग केले म्हणून तेजे क्रायमान इन्वॉल्वमेंट आसा अशें जायना म्हणून अशें ऑब्जर्वेशन हे केल्लेले आहा. हांव तुमकां सगळ्या मिडियाक ती प्रेसाची कोर्टाची जी ऑर्डर आसा ती दिता. हेजी प्रेस आपोवपाचें आनी एक रिजन कितें आहा, म्हणजे अशें केसीन खंयच्याय इन्वॉल्वमेंट करपाक हे जे सिजन पॉलिटिशियन आहात तांकां सारकें खबर आहा कशें इन्वॉल्व करपाचें आनी कोण जो पॉलिटिशियनान मातसो अपकमींग येता ताका कसो प्रेस करपाचो हे तेंचे कडल्यान शिकपाचें. कित्याक म्हाजें कांयच इन्वॉल्वमेंट नासतना म्हाका आनी म्हाज्या फॅमिली मेंबर्साक इतको त्रास जाल्लो ह्या केसी खातीर. खुबशे म्हाजे पळोवंक गेले जाल्यार ती केस जालेकूच म्हाजो ऑफिस स्टाफ पासून सोडून गेल्लो. सगळो न्यू स्टाफ आहा आतां. इतको प्रेशर जाल्लो आनी सगळ्यां खातीर म्हणजे हांव एक व्हडलो क्रिमिनल कसो प्रोजेक्ट केल्लो. म्हणजे अशें हायलायट केल्लेले आनी प्रेस मिडियान जी फ्रंट पेजीचेर बीन म्हाका जो एज अ क्रिमिनल दाखयल्लो पळय, तेज्या फाटल्यान खुबशे रिजन आसलेले. कित्याक एक इतके बारीकशे म्हाज्या केसी नंतर खुबशे फेक कॉल सेंटर बस्ट केले, क्रायम ब्रांचीन केले, लोकल पुलीस स्टेशनांनी केले, मिरामार केले, पर्वरी केले, इवन साऊथ गोवानूय केले. पूण त्या हितून एकाय ओनराचे प्रिमायसीसच्या ओनराचे नांव पासून येवंक ना. ताका अरेस्ट करपाचें, तेज्या अगेन्स्ट केस जावपाचें सोडा, ताका अरेस्ट पासून जावंक ना, तेजे पेपरार नांव पासून येवंक ना. पूण म्हाज्या केसीन हांव एक पॉवर ऑफ एटॉर्नी होल्डर प्रिमायसीसाचो, तर ओनर पासून न्हू, त्या जाग्यार म्हाका इन्वॉल्वमेंट केलो आनी म्हाका अरेस्ट केलो. अशें ही सगळो पॉलिटिकल स्टंट रुलींग पार्टीच्या प्रेसिडेंटान आनी तेज्या बरोबर म्हापसाचो आमदार आनी हळडोणचो एक्स आमदार हेंच्यांनी मेळून ही सगळी म्हाजी जी म्हणजे पॉलिटिकल करियर नाल्यार म्हाजें नांव पिड्यार करपाचें, म्हाका एक क्रिमिनल असो प्रोजेक्ट करपाचो लोकांच्या मदीं, हे हेंच्यांनी केल्लेले. खुबशे हितून ते सक्सीड जाल्ले. कित्याक लोकांक कळ्ळें कित्याक हांव पेपरार येयले म्हणजे लोक कितें करतात, पेपरार वाचले आनी मिडियाचेर येयले म्हणजे खरें मानतात. म्हणून कितें आहा, जे खरें आहा पळय ते लोकां फुड्यान येवंकूच जाय. कित्याक आतां लोकां हायकोर्टाच्या ऑर्डरीचेर हे लोकांच्या फुड्यान येतले आनी तुमच्या माध्यमांतून हे लोकांच्या फुड्यान येतले कितें फॅक्ट आसा. कांयच हें नासतना क्रायम ब्रांचीन म्हाका हितून इन्वॉल्व केलो. हांगासर म्हाज्या ऑफिसान आयले ते आनी डायरेक्ट म्हाका हांगासून घेवन गेले. कळ्ळें, म्हणजे अशें म्हणजे तुका इन्क्वायरीक आपयला अशें, म्हणजे कांय हें ना, लेटर दिवंक ना, कांय ना. तेच ऑनरेबल हायकोर्टान म्हणलें अंडर सेक्शन 41 एक नोटीस सर्व करपाची आसता इन्व्हेस्टिगेशनाक, ती पासून सर्व करूंक ना. आनी म्हणजे एक पॉलिटिकल प्रेशर आयलो म्हणून ही क्रायम ब्रांचीच्या ऑफिसरांनी म्हाका हितून इन्वॉल्व केलो. कळ्ळें, पूण अशें हांव मागता की अशें कोणाकूच त्रास करूंक जायना. कित्याक जाणां, तेजे एकट्याचेर डिपेंड नासता. आतां हांव फेस करता ही क्रिमिनल चार्जीस म्हणून म्हाज्या बरोबर फॅमिलीचेय नाहक बदनामी जाता. सगळे जे इन्वॉल्व आहा, फ्रेंड्स आसात ते सगळ्यांचो प्रॉब्लेम जाता. असो म्हणजे अशें कितें त्या दिसांनी जर पळयलें तुमी जाल्यार जेन्ना म्हाजे अगेन्स्ट ती केस जाल्लेली तेन्ना म्हाका कोणाचे फ्रेंड्साचे फोन येनासलेले, म्हाका बिझनेसा कडेन कोण येनासलो, ऑफिसान कोण येनासलो, म्हाज्या स्टाफांनी सोडून गेले सगळे. अशें जाल्लेलें म्हणजे इतको त्रास जाल्लो. हेज्या खातीर हांव क्रायम ब्रांचीच्या ऑफिसरांचेर आनी क्रायम ब्रांचीचेर डिफॉमेशनाची केस घालतलोच. तेतून कांयच येना. तांकां हांव अशें अल्टिमेटम अशें दिना आनी कांय अशें एग्रेसीव उलयना. पण
जे ऑफिसरांनी म्हाका अरेस्ट केल्लो त्या ऑफिसरांक तुमच्या माध्यमाच्यान हांव रिक्वेस्ट करता, त्यांनी फुडल्या ह्या 15 दिसां भितर ज्यांच्यांनी प्रेशर लायल्लो, तेंचे प्रेशर घातलेलो म्हाका अरेस्ट करपाक, त्यांची नांवां उघड करपाची, नाल्यार हांव ह्या क्रायम ब्रांचीच्या PI जो आयओ आहा तेजेर आनी SP चेर हांव डिफॉमेशनाची केस घालतलो. कितले जाणांचो इन्वॉल्वमेंट आहे दिसता तुमकां? हेतून इन्वॉल्वमेंट जशें सांगलें एक्स आमदार आल्दोणाचो तो इन्वॉल्व आहा, एक्स कावन्सिलर शेटेवाड्याचो इन्वॉल्व आसा हे म्हाज्या हे करपाक, आनी म्हापसाचो आमदार आनी तेजी फॅमिली हेतून इन्वॉल्व आसा हे करपाक. फाटल्यान लागलेले म्हाका एका सारको रिलायबल सोर्सान सांगले कितें तेंच्यांनी पार्टी प्रेसिडेंटाक परत फोन करून हे करून रिक्वेस्ट करून म्हाजेर ती FIR घालपाक लायला आनी म्हाका अरेस्ट करपाक लायला. अशें पार्टी प्रेसिडेंटच्या एक खास मनशानूच म्हाका सांगलें की तेणी तेजे कडेन डिस्कस केल्लेलें अशें कितें आपलें कांय इन्वॉल्व नासतना आपल्याक नांव बेश्टें पिड्यार जाता कळ्ळें म्हणून अशें सांगलेलें. पूण हितून कितें आहा, हांव मागता कितें एक प्रेसिडेंटाच्या लेवलाचो मनीस, पार्टी प्रेसिडेंटाच्या लेवलाचो एक मॅच्युअर्ड मनीस हे अशें कोणी सांगलेल्यांचे बिलीव करून जर तांकां हेल्प करपाक लागलो जाल्यार म्हाका फक्त पॉलिटिकल गेम दिसता. आपल्या आपूण MLA जावंक जाय, आपूण मिनिस्टर जावंक जाय इतकेंच दिसता. तेच्या फुडें तांकां कांय दिसना. कशें करून पावरान रावंक जाय हे तांचो मोटीव. तरी खूप आता तुम्ही म्हणले की जो स्थानिक आमदार आसा तो माजी आमदार आसा, दोघांची नावं घेतली तुम्ही, आणि दुसऱ्या वाटेनसून जो PI आयओ आसा क्रायम ब्रांचो तेचेर म्हणले डिफॉमेशन घालता म्हणले हेंचेरूय बी घालतले काय कितें, आनी माजी नगरसेवक आसा तेंचें नांव घेतलें तुमी, हेंकां खंय तरी तेगे दवरतले कित्याक मेन तुमी म्हणटा कल्प्रीट ते आसा तेंच्यांनी प्रेशर घातला आनी मागीर हय डेफिनेटली कशें आहा न्हय, हांव जे डिफेमेशन केस घालतली ती डिफेमेशन केस घातली म्हणून जायना, डिफेमेशन हॅज टू बी प्रूव. त्या खातीर म्हाजे कडेन सबस्टन्शियल एविडन्स आहा, कोर्टाची आतां ऑर्डर आहा, ऑनरेबल हायकोर्टाची ऑर्डर आहा अगेन्स्ट आयओ. तेणी आयओन हें केल्लें आहा म्हणजे तेजे कडेन हांव तेजेर घालूं शकता कित्याक तेज्या शिवाय जायचें ना. तेजेर कितकोय प्रेशर जर आसलो, पॉलिटिकल प्रेशर आसलो जाल्यार तेणी आपूण पळोवंक जाय आसलें आपल्या कायद्यान बसता काय ना ते, कित्याक ही हॅज फेल्ड टू परफॉर्म हीज ड्युटी. तेणी पळोवंक जाय आसलेले हे आपल्या कायद्यान बसता कित्याक तेजे कडेन केस आसलेली ती कॉल सेंटराची, आनी तेणी पळोवंक जाय आसलें इन्वॉल्वमेंट आसा काय ना. आसा जाल्यारूच तेणी तेजेर कारवाई करपाक जाय आसली न्हू. कित्याक हांगासून बेश्टो व्हरपाचो इन्व्हेस्टिगेशनाक आनी अरेस्ट दाखोवपाचो हेका कांय तथ्य ना. अशें करून गेल्यार ही आमच्या गोवान अशें जायनासलेलें. हे अशें जाताले पयलीं बिहार UPन अशें जातालें, डायरेक्ट घरांतसून उखलून व्हरप, ऑफिसांतसून उखलून व्हरप आनी अरेस्ट करप आनी ताका खंय नाचो करप हे पयलीं थंय जातालें. आतां हे गोंयानूय जावंक लागला. कित्याक म्हाका तसो हांगाच्यान क्रायम ब्रांचीचे 4 ऑफिसर हांगासून इवन घेवन गेले हांगासर थंयसर इन्क्वायरी खातीर आनी थंयसर म्हाका अरेस्ट दाखयलो. हेजे वयल्यान कळटा कितें ते एवरीथींग वॉज प्री प्लॅन आनी म्हाका थंयसर अरेस्टूय करपाक जाय आसलो. आनी दुसरे दिसा जशे पेपरांचेर व्हडले केले तो मोटिवूच आसलो तेजे, म्हणजे म्हाजें नांव पिड्यार करपाचो होच मोटीव आसलो ह्या अरेस्टा फाटल्यान. आणि फाटीच एक कास्ट सर्टिफिकेट खातीर सुद्दां इश्यू जाल्लो तेंच्या फाटल्यान येत आसा. हय जशें तुमकां सांगलेलें म्हाजे कडेन म्हाजी जशी OBCची कास्ट सर्टिफिकेट म्हाजी हे केल्लेली तेज्या फाटल्यान हेच मनीस इन्वॉल्व आहा. तेज्या फाटल्यान एक्स आमदार आल्दोनाचो आनी एक्स कावन्सिलर शेटेवाड्याचो इन्वॉल्व आसलेलो. विथ तेणी पासून तो पार्टी प्रेसिडेंटाकूच धरून हे केलें. म्हाका एका ऑफिसरान गॅजेटेड ऑफिसरान अशें सांगलें कितें म्हाजेर खूब प्रेशर आहा तुजी कॅन्सल करपाक कास्ट सर्टिफिकेट आनी आपल्याक ते करचे पडटले म्हणून अशें गॅजेटेड ऑफिसरान सांगलें म्हाका. ज्या जाग्यार म्हाजी केस चलताली थंयसर म्हाका सांगलें आपूण कांय करूं शकना म्हणून आपल्याक करचें पडटलें. तेणी म्हाका सांगलें आपल्याक ही ऑर्डर अशी दिवपाक जायना, म्हाज्या मनान पडना, पूण आपल्याचेरूय प्रेशर आहा, आपली 2 वर्सां सर्वीस उरलेली आसा त्या खातीर आपल्याक ही दिवची पडटा. आपूण एक हायस्ट लेवलाचो ऑफिसर तो गॅजेटेड ऑफिसर तो जर इतको हे जाता म्हणजे तेजेर कितको प्रेशर येयल्लो आसलो तेजे वयल्यान करूं शकता तुमी. आनी तुमी पळयल्लो तो सिक्वेन्स जर पळयलो तुमी सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट म्हाजी कास्ट सर्टिफिकेट हे करता व्हेरी नेक्स्ट डे हांगासर येयलेकूच डेप्युटी कलेक्टर म्हाजी कास्ट सर्टिफिकेट कॅन्सल करता. तिसरे दिसा DMA म्हाका डिस्क्वॉलिफाय करता आनी चौथे दिसा आनी 5व्या दिसा इलेक्शन डिक्लेअर जाता. म्हणजे गव्हर्नमेंट आमचो कितक्या फास्ट काम करता एका मनशाक डिस्क्वॉलिफाय करपाक. आनी जो ऑपोजिशन आहा
ताका डिस्क्वॉलिफाय करपाक कितके फास्ट जाता अशें जर हांव म्हणटा गव्हर्मेंटान आमचो गोवा गव्हर्मेंट इतको फास्ट जर कामां लोकांची केल्लेली जाल्यार आमी म्हणटा गोवा नंबर 1 स्टेट आसतली असली अशें म्हाका दिसता कित्याक ज्या तरेन एका विकाच्या पिरियडान 4 डिफरंट डिपार्टमेंटाचे ऑर्डरी येयले म्हाज्या अगेन्स्ट डिस्क्वॉलिफिकेशनाचेर तेजे वयल्यान दिसता कितें इतकें जर फास्ट काम करूं शकता स्टेट गव्हर्मेंट जाल्यार हांव मागता अशेंच काम लोकांच्या भलायकी खातीर लोकांच्या बऱ्या खातीर काम इतके फास्ट लोकांनी करपाचें आनी जे कितें पेंडींग आहात लोकांची कामां खुबशीं कामां आहात ते डेव्हलपमेंटाचे जी आहा रिलेटेड वर्क पर्सनल रिलेटेड वर्क कोणाक जे गृह आदाराचे पयशे येना हे येना ते टायमली लोकांक धाडपाचे थोडे जाणटे सिनियर सिटीजन त्याच पयशांचेर रावतात ते पयशे येयलेकूच कितें ते आपले जाय ते करतात त्या खातीर ते तरी टायमली येवपाचे अशी जी म्हयन्याच्या म्हयन्याक कितें आहा स्किमी आहा गव्हर्मेंटाच्यो त्यो टायमींग धाडपाच्यो आनी जे सिनियर सिटीजनाची कामां पब्लीक ऑफिसांनी जशें म्युन्सिपालिटी मामलेदारान डेप्युटी कलेक्टरान आसा आनी लोकांची आहा ती सारकी टायमींग जर केली टायम बाउंड केली जाल्यार हांव मानता कितें म्हाजी जी ऑर्डर येयल्ली ती सारकी जस्टिफायड आसलेली 4 डिपार्टमेंटाच्यो. थँक्यू. 2 नांवां घेवंक ना तुमी 2 नांवां घेतली एक्स MLA म्हणटा आनी तुमी एक्स कावन्सिलर नांवां घेवंक ना तुमी हेज्या खातीर ग्लॅन आनी